नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमगाचे उकार. गोंयभरच्यो महत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर. गोमंतक टुडे या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयली पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. हॉस्पिटला भायल्या गाड्यांचेर कांय खावं नाकात, कांय पिवं नाकात, गाडेकार वापरतात वेस्ट उदक. SSB बांबोळेचो अंतर्गत नोट व्हायरल, बोवाळ उपरांत नोट दवरलो होल्डार. काँग्रेसीच्या आणि एका व्हडल्या फुडाऱ्याशी भाजपात प्रवेश करपाच्या चर्चेक आयला नेट. मध्य प्रदेशाचे आदले मुख्यमंत्री कमलनाथ आणि पूत नकुलनाथ पावले दिल्ली. फेब्रुवारीच्या मध्यारूच म्हादयच्या उदकाची पातळी पडली. तज्ज्ञ म्हणतात बेसुमार जंगल तोड, बेकायदेशीर रेव, कळसा कालवो कारणीभूत. स्थलांतरीत चवण्यांक लागून मॅकेझन वाठारात शेतीचे लुकसाण. शेतकी संचालकांक लुकसाण भरपाय दिवची. मायण्या कुट्टरीच्या शेतकऱ्यांची मागणी. उसगाव पालवाड्यार मेल्ले मेळिल्ले बिबट्याचे पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट सोमारा. बिबट्याचे चार पांय आशिल्ले गायब. शुक्रारा घडणूक आयिल्ली उक्तडार. आणि मुख्यमंत्र्यांचं दिल्ली दौरा पॉवर पॅक. गोयचे साबार मुख्यमंत्र्यांनी मांडले दिल्ली. शेनवारा केली नीती आयोगाचे उपाध्यक्ष सुमंत बेरीची भेट. आता खबरो विस्तारात. शेनवारा बांबोळी सुपर स्पेशालिटी ब्लॉकाचे नोडल अधिकारी दोतोर उदय काकोडकरान काढिल्ल्या एका नोटाक लागून बोवाळ. उपरांत होच नोट फाटी घेतलो. नेमके हे प्रकरण कितें पळोवया हो रिपोर्ट. बांबोळे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकाचो नोडल अधिकारी दोतोर उदय काकोडकराचो एक नोट सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्लो. ह्या नोटान ताणे बरयल्ले की सुपर स्पेशलिटी ब्लॉका भायर गाडेकार जे उदक वापरतात ते STP वेस्ट उदक. ताका लागून ते गाड्यांचेर खाताना सादुरकाय बाळगात. हे उदक पिवपाक वा रांदपाक योग्य ना हाची सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकाच्या सगळ्या मुखेलींनी आणि कर्मचाऱ्यांनी दखल घेवची आणि ते गाड्यांचेर कितें खावपाक किंवा पिवपाक वचचे न्ही. आतां हो नोट सोशल मिडियाचेर व्हायरल जाल्ल्या उपरांत आमी थंय प्रत्यक्ष पळोवणी करपाक गेले जाल्यार थंयच्या गाडेकारांनी STP उदक वापरता हो दावो पुरायपणान न्हयकारलो. आमकां दिसता की आमचो धंदो बंद करपाक जाय म्हणून सगळें चल्लां तेंचे. ओके, पूण तशें कांयच ना. कांयच ना. आमी नळाच्या म्हाका 3 किलोमिटर घर आसा म्हाजे, थंयसून आमी घेवन येता घराकडे. आयज पासून आमी ते केन्ना हांव म्हाज्या हितून जाल्यार हांव केन्ना वचूंक ना थंय. पूण गेला सुद्दां जाल्यार ताका कळटा न्हू सेक्युरिटी. हय, बेश्टे कित्याक सांग. बारीक लोकांक हे करपाचो प्रयत्न. हांगासर कडले कॅन्टीन बीन आसा ताचे खातीर थंय भितर आसा ते. तेंका कितें सपोर्ट बी करता अशें तुमकां दिसता? जावंक शकता न्हू, पूण आमी बारीक न्हू. आमी काय केन्ना करूंक ना आनी आमी वचोकूय बी ना ते सायडीन. कांय पुरावो नासतना सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकाचे दोतोर असो नोट कसो काडपाक शकता? बारीक लोकांक काबार करपाचे हे कारस्थान म्हण थळाव्या लोकांचो आरोप. जो आसा आज जे गरीब लोक हांगा काम करता आपले पोट भरूंक सोदता हाका मारपाची हो प्रयत्न जाण आसा. आनी हांगा हे सोडेस्को म्हणटा ते हे कॅन्टीन चलयता, हांचे पोट भरपाचे हे काम जाण आसा. खंय आसा म्हाका एविडंस दाखय. तुमी नोटीस काडटा एविडंस नासतना तुमी नोटीस करना. मातसो तुमी कॅमेरा घुंवण आया तुमचो प्लीज. हांव मागता तुमचे कडेन. हो पळय हांगा सेक्युरिटी आसा थंय. सो पळय सेक्युरिटी त्या पायपा कडेन, तो सेक्युरिटी त्या पायपाक पळयता आनी आपली राखणी करता. आनी हांगा सरलें उदक कशें व्हरतले प्लीज म्हाका तुमीच सांगा. देखून हांव सांगता हे तुमी बारीक जो लोक हे हांगा काम करता आपले पोट भरता तुमी तांकां मारूंक सोदिनाका प्लीज. हांव तुमकां विनंती करता ह्या लोकांच्या पोटार तुमी येयनाका. फुडें तुमी तांकां फळान घातिल्लें आसा, तांकां भायर उडयलें आसा, तांकां जी पोट मारिल्लें आसा. आज जो लोक हांगा बारीक लोक लोकल लोक हो धंदो करता हांच्या पोटार आड घालपाचो प्रयत्न आसा आनी हांव ही पूर्ण निंदा करतां.
मॅडम तुम्ही किती सांगपाक सोदता तुमकां किती दिसता हांगासर जी नोटीस काढल्या ती सोडेक्सोचे जेवण खूप म्हारग असा इयर हे गाड्यार कोण लोक येतात आर व्हेरी सिंपल पीपल हू आर कमिंग टू हॉस्पिटल जे आपल्याक भूक लागलेले म्हणून हांगा हे गाड्यार खाता आय नो फ्रॉम दीस पीपल फ्रॉम द लास्ट 20 इयर्स नाव दे आर युजींग वॉटर फ्रॉम देअर ओन हाऊसीस ऑब्वियसली दे आर ब्रिंगिंग दे आर नॉट युजींग एनी डर्टी वॉटर अँड दे इतले लोक आता इतले हांगा येऊन खाता आय डोंट थिंक एव्हरी एनी वन हॅज हॅड एनी इश्यूज विथ दॅट सो नाव आय डोंट नो वाय दिस थिंग हॅज कम अप अँड वाय इट इज इट लुक्स लाईक दॅट समबडी इज प्रोटेक्टिंग सोडेक्सो दे फील दॅट देअर बिझनेस इज नॉट वर्किंग व्हेरी वेल सो हांकां काडपाचे एक प्रयत्न असा वीच शूड नॉट हॅपन अँड आय एज पंचायत मेंबर ऑल्सो ऑफ दीस विलेज आय कंप्लिटली से दॅट आय वील बी विथ दीस पीपल आय वील स्टँड ऑन दीस रोड अँड वी वील नॉट लेट इट हॅपन मजगती हो अंतर्गत नोट होल्डार दौरपाचे निर्णय घेतिल्ल्याचे दोतोर उदय काकोडकरान सांगले डॉक्टर उदय सर न्ही सर आज न्ही एक सकाळी एक नोट व्हायरल झाला की जीएमसीच्या बाहेर जे गाडी असतात आणि सुपर स्पेशालिटी ब्लॉका बाहेर जे गाडी असतात ते उदक जे वापरतात ते बरे न्ही किंवा ते किती म्हणतात तसे डायल्यूट किंवा अनहायजेनिक उदक सो ते गाड्या वयले किती खावचे न्ही असे म्हणून एक नोट व्हायरल झाला त्याबद्दल सांग आणि आता तुमचा नवं एक नोट येला की हे म्हणून सो नेमके किती हे प्रकरण ना ऍक्च्युली हा नोट हो एक इंटरनल सर्क्युलर तो इट इज नॉट मेंट फॉर पब्लिक इंटरनल सर्क्युलर म्हणजे आमचे सुपर स्पेशालिटीच्या स्टाफांक काही कॉशन कसे म्हणजे जस्ट बी अवेअर यू बी अवेअर ऑफ टेक केअर ऑफ युअर हेल्थ दॅट्स ऑल इट वॉज अ नोट नॉट मेंट ओनली फॉर समबडी हॅज मेड इट व्हायरल इट वॉज नॉट मेंट फॉर पब्लिक सर्क्युलेशन सो दॅट इज वाय दॅट नोट हॅज बीन विथड्रॉन आता हे अंतर्गत नोटाक लागून साबार प्रश्न उप्रासल्यात पहिली नोट काढलो जाल्यार तो उपरांत होल्डार कित्याक दवरलो गाडेकारांच्या दाव्या प्रमाण तांचो धंदो काबार करपाक हे केला थळावे लोकप्रतिनिधी प्रश्न करतात तसो सोडेस्कोच्या फायद्या खातीर हे कारस्थान चल्ला ह्या सगळ्या गोंधळाचेर भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे किती स्पष्टीकरण दिता काय आणि हो गोंधळ पैस करता काय ते पळोवचे पडटले असे म्हणणे असा की बारीक लोक जे हांगासर गाडे घालून असा तांकां खंय तरी मारपाचो प्रयत्न करता आणि सुडेस्को जो कॅन्टीन चलोवपी जे हे असा तांचे कडे म्हणजे तांकां फायदो करपा खातीर खंय तरी हे जे नोटीस काढला ती तांकां फायदो करपा खातीर म्हणजे ह्या बारीक लोकांना काढून उडोवचे आणि त्यांना लोकांचे गिरायक जे असा ते जावपा खातीर जाल्यार ही जी नोटीस काढला ती खऱ्यांनीच हांगासरले जे लोक असा ते हॉस्पिटलात येतात आणि ते कॅन्टीनातले त्यांना खावपाक जायना कारण म्हटल्यावर लोकांकडे तितले पैसे नसतात म्हणून लोक जे असा ते बारीक ह्या गाड्यावयले खातात गोमंतक टीव्ही खातीर बांबोळेच्यान कॅमेरामॅन हर्ष सईत हांव वर्षा आशिवले काँग्रेसीच्या आणि एका व्हडल्या फुडाऱ्याची भाजपात प्रवेश करपाच्या चर्चेक नेट आयला काँग्रेसीचे कडेगाठ फुडारी आणि मध्य प्रदेशाचे आदले मुख्यमंत्री कमलनाथ आणि त्याचा पूत नकुलनाथ हे दोघूय भाजपचे वाटेर असतात देशभरात राजकीय वातावरण जे असा ते आता ढवळून वचपाक लागला हाचे कारण म्हणजे 2024 लोकसभा वेचणूक जी असा ती तेकत येयल्या लागल्या की महिनो देड महिन्याचेर ही वेचणूक पावल्या आणि एक महत्वाची ही अशी वेचणूक कारण ह्या वेचणुकेक लागून भारताचे आणि खास करून नरेंद्र मोदी यांचे नेतृत्व हे परत एक फाउट सिद्ध जातले ते म्हणजे जागतिक पातळीचे म्हणजे जर मोदी यशस्वी झाले झाल्यारूय ते एक व्हडली गजाल असली किंवा मोदी अपयश आयले झाल्यार सुद्धा ती एक व्हडली गजाल व्हडली बातमी असली जगाच्या दृष्टीन आणि याच फाटभुयेर देशात वेगवेगळ्यो राजकीय घडामोडी ह्यो नेटान सुरवात जावपाक लागल्यात आम्ही जर पळयत जाल्यार काही दिसा पहिली महाराष्ट्राचे माजी मुख्यमंत्री अशोक चव्हाण हांणी भाजप प्रवेश केल्लो आणि दुसरेच दिसा म्हणजे मंगळारा ते भाजपान गेले बुधवारा तांकां राज्यसभेची महाराष्ट्राच्या कोट्यातली उमेदवारी जी आहा ती सुद्धा जाहीर झाली आता अशोक चव्हाण हांचे फाटोफाट आणि एक मोठे नाव काँग्रेसीचे हे भाजपान वयता काय किती अशी चर्चा सुरू झाल्या आणि ते म्हणजे कमलनाथ हांचे आमकां सगळ्यांक खबर असा कमलनाथ हे काँग्रेसचे एक खडेगाठ असे फुडारी
कितलेशीच वर्षा केंद्रीय मंत्री म्हणून ताणी काम केले. काँग्रेसची जी सत्ता असताना त्या उपरांत मध्य प्रदेशात ताणी मुख्यमंत्री पद सुद्धा सांभाळिले, पण फाटल्या वेचणुकेक जे असा तो त्यांना पराभव पोहोचो पडलेलो. आणि असे हे कमलनाथ जे एक मोठे नाव काँग्रेसीचे ते खंय तरी भाजपच्या भाजपान वचपाक शकतात अशी चर्चा सुरू झाल्या. त्यांच्या फाटोफाट त्यांचो चलो नकुलनाथ व सुद्धा भाजपान वयतलो अशीही चर्चा सुरू झाली. आणि एका कारण म्हणजे मध्य प्रदेश भाजपचे मुखेली जे असत ज्यांचे नाव व्ही डी शर्मा असे हा, त्या व्ही डी शर्मा आणि एक दोन दिवसा पहिली एक वक्तव्य केले आणि म्हटिले की जर कमलनाथ भाजप भीतर येतात जाल्यार त्यांचे स्वागत करपाक आम्ही तयार असत म्हणून. आणि हे वक्तव्य व्ही डी शर्मा आणि केले आणि रोखडेच नकुलनाथ आणि आपले सोशल मीडिया अकाउंट जे असत थंचल्यान काँग्रेस हे नाव जे असा ते डिलीट केले असा. आणि त्याच्या उपरांत आज महत्वाची घडणूक म्हणजे कमलनाथ आणि नकुलनाथ हे दोघे आज दिल्ली गेल्यात. त्याका लागून ही चर्चा म्हणजे कमलनाथ हे भाजपान वयतले याची चर्चा नेटान परत एकदा सुरू झाल्या. राजकारण म्हटल्या उपरांत किती जावपाक शकता. अशोक चव्हाणासारखं फुडारी जेव्हा महाराष्ट्रातलो भाजपान गेलो त्यांना असे व्हडले फुडारी सुद्धा इन फ्युचर म्हणजे भविष्यात भाजपच्या वाटेन वयतात काय किती. आणि त्यातून आता एक नाव प्रामुख्याने येतं ते म्हणजे कमलनाथ यांचे. सो पोवचे पडटले. राजकीय घडामोडी ह्यो वेगवान झाल्यो असतात आणि कमलनाथ हे जर भाजपान गेले जाल्यार काँग्रेसी खातीर तो एक व्हडलो धपको आसतलो. कारण कमलनाथ हांणी फाटले फावट म्हणजे ही विधानसभा झाली त्याच्या फाटले फावट जेव्हा मध्य प्रदेशात सरकार सत्तेर आयले त्यांना कमलनाथ हांच्यांनी व्हडलो वाटो घेतिल्लो. फक्त राज्यापुरते ते नेतृत्व मर्यादित ना जाल्यार कमलनाथ यांचे राजकीय नेतृत्व जे असा ते काँग्रेस पावण्यार देश पातळीचेर असा. आणि देश पातळीवयलो एक काँग्रेसचो व्हडलो फुडारी म्हणून कमलनाथ हांचे नाव आशिल्ल्यान जर ते भाजपान गेले जाल्यार ती मोठी राजकीय घडामोड जी असा ती देशांत थारतली. फेब्रेराच्या मध्यारूच अंदू म्हादयशे उदकाची पातळी सामकी पडल्या. गजाल हुस्क्याची दर वर्सा म्हादयशे उदकाची पातळी कमी कमी जायत असा. तज्ञ म्हणतात बेशुमार वृक्ष तोड, म्हादयशे पात्रात बेकायदेशीर रेव काढप आणि कर्नाटकाच्या कळसा प्रकल्पाक लागून थंय उदकाची पातळी पडटा. फेब्रुवारी म्हयन्यातूच म्हादय न्हंयच्या उदकाची पातळी देविल्ल्यान लोकांक हुस्को झाला. इतले बेगीन म्हादय न्हंयची उदकाची पातळी देंवपाक लागिल्ल्यान सत्तरीत फुडाराक उदकाचे व्हड संकश्ट येवपाची शक्यता आसा. म्हादय अभयारण्यात व्हडा प्रमाणात जावपी जंगल तोड आणि म्हादयच्या पात्रात म्हळ्यार उस्ते ते गांजे सत्तरी मेरेन व्हडा प्रमाणात बेकायदेशीरपणान रेव काढप चालू आसा. तशेंच कणकुंबी वाठारांतल्या कळसा नाल्याचेर काम करपाक म्हादयचें उदक भेल्ल्यानूय म्हादयच्या उदकाची पातळी पडल्या अशें पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकरांनी म्हणलें. जे पाणी कमी झालं म्हादयचे त्याचे मुख्य कारण म्हणजे गेल्या पाव शतका सावन कर्नाटकान मोठ्या प्रमाणात जंगल तोड झाली. आता ती जंगल तोड रोखशी म्हणून आम्ही प्रयत्न केले आणि शेवटी केंद्र सरकारान ती दखल घेऊन त्या परिसरान पाहणी करून शेवटी थंय ती बंदी जी असा ती लागू केली. आणि त्याच्या उपरांत मागीर भीमगड अभयारण्याची निर्मिती झाली. परंतु ते त्यावेळार जे जंगल तोडलेले न्हू त्याचे दुष्परिणाम असे झाले की त्या परिसरात जे पाणी धारण करणारीची क्षमता जी असा ती कमी झाली. आणि गेल्या 10 वर्सा सावन 70 आमकां असे चित्र दिसून येयले की ज्या परिसरांतल्यान म्हादय व्हांवता त्या परिसरात मोठ्या प्रमाणात लोकांनी जंगल तोड करून बागायती पिकांची लागवड करपाचे सत्र चालू केलेले असा. आणि या बागायती पिकापैकी काजूची लागवड जी असा ही डोंगर माथ्याचेर झालेली असा. आता जेव्हा पाऊस पडटा मान्सूनचो तो पाऊस डोंगर माथ्यावर जेव्हा पडटा त्यांना जे नैसर्गिक आच्छादन असा ते नैसर्गिक ज्याका आम्ही नॅचरल ट्री कवर म्हणता हे नॅचरल ट्री कवर जे असा हे स्पॉन्ज कसे जशी छत्री आमच्या हातीन असता आणि ती छत्री पावसाचो मारो झेलता त्याच पद्धतीन हे जे वृक्ष आच्छादन असा ते छत्री म्हणून त्या डोंगराचेर काम करता. आणि त्याका लागून कसं असा की पावसाचे पाणी जे असा हे पाणी जेव्हा डायरेक्ट पडता त्यांना ते त्या परिसरातलो गाळ हाडटा आणि तो गाळ हाडून मोठ्या प्रमाणात तो सकयल्या भागांनी येता आणि ते सकयल्या भागात येऊन मागीर नवीन बेटां जी असा आयलंड जी असा जुई जी असा ती तयार जाता. तर हे नैसर्गिक वृक्ष आच्छादन असा हे कमी जावपाचे परिणाम जो असा हो खूप धोकादायक असा. आणि त्या संदर्भात आम्ही सगळ्यांनी जर आराखडो तयार करून हे जे नदीचे जलसंचय क्षेत्र असा
ते जर वाचवपाचे काम करूंक ना जाल्यार त्याचे फुडें खूप धोकादायक असे परिणाम आमकां दिसताले. आणि सत्तरी वाठारांत जे सध्या चाललेले असा चित्र ते खरे म्हणजे जंगल खाते असा काय ना तोच प्रश्न पडटा. कारण त्या खात्याच्या मार्फत त्या अधिकाऱ्यांनी जे काम करपाक जाय असले जंगलाची राखण करपाक जाय असली त्या संदर्भात त्यांच्या कडल्यान तशी कामां जायना. आणि ज्या भागात सरकारी मालकीचे जंगल असा अभयारण्य असा त्या क्षेत्रात सुद्धा जंगल तोड जी असा ही आजच्या घडीक चालू असा. आणि वन खाते असा त्याच्याकडे डोळेझाक करता. आणि ह्या सगळ्या गजालीक लागून नदीची पाणी धारण करपाची क्षमता असा ती कमी जायत असा. आणि नदीच्या दोन्ही काठाचेर जर आम्ही उस्ते ते गांजे पर्यंत जर पळले जाल्यार बेकायदेशीररित्या रेव काढपाचे प्रकरण जे असा हे चालू असा. आम्ही म्हणना की एखाद्या लोकान आपल्या स्थानिक व्यक्तीन आपल्या घरा खातीर जर रेव वापरली जाल्यार ती काय मोठी घटना नसता. पण काही लोक जे असा हे व्यावसायिक तत्वाचे रेव काढटा आणि ते रेव बेकायदेशीररित्या विकपाचे काम जे असा ते सुरू असा. आणि हे सत्तरीन मोठ्या प्रमाणात चालू असा. आणि त्याच्यावर देखरेख करणारी नियंत्रण करणारी यंत्रणा जी असा ही काय पावलं उचली ना. त्याकाय लागूनच नदीचे अस्तित्व जे असा हे दुर्बल दुर्बल जायत असा. तिसरे कारण कसे असा न्हू की कणकुंबी हांगासर जी कळसा नाला जो असा ह्या कळसा नाला खातीर जे काम केलेले असा कर्नाटकान तेथून त्यांच्यानी जे उदक गोंया वटेन हे असले न्हय घेऊन ती नदी 5 किलोमीटर नष्ट केलेली असा. आणि तिका सिमेंट काँक्रिटान बांधून त्यांच्यानी तिचो प्रवाह जो असा तो मलप्रभे कडेन वळलेलो असा. आता हे जे पाणी असा न्हू हे उस्ते हांगासरूच मुख्य म्हादयेन मेळटा. हय हय म्हणून ते सुद्धा पाणी जे असा हे कमी कमी जाल्ले असा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. वेस्टर्न स्वम्प हेन हे स्थलांतरीक सवण्याक लागून शेतांचे लुकसाण जाता म्हणून मायना कुट्टरीचे माकाजान वाठारातले शेतकऱ्यांचा दावो. आता मेरेन सुमार 50,000 आर्थिक लुकसाण झाल्याचोय शेतकऱ्यांचा दावो. हे लुकसाणीक लागून शेतकी खात्यान किती तरी आर्थिक आधार करचो म्हणून शेतकऱ्यांची मागणी. स्थलांतरी शेवणे वेस्टर्न स्टीमवेनाक लागून शेतकऱ्यांचे लुकसाण जाता म्हण मायणा कुर्तोरीच्या माकाजन वाठारातले शेतकऱ्यांचो दावो. ही स्थलांतरी शेवणी खंय नवे पीक येतात तेच खातात. भात तांच्या आवडीचे खाण म्हण शेतकार सांगतात. शेतकऱ्यांक सरकाराचे आर्थिक मदतीची अपेक्षा. एक फार्मर आता आम्ही माकाजन कुर्तोरी मायणा शेत आम्ही रोयली ट्रान्सप्लांटिंग केली. सो ट्रान्सप्लांटिंग करून दुसरे दिसा जेव्हा आम्ही परत शेतात केन्ना एक मातशे खंय पिड्यार जाल थंय लावपाक वयता हातीन तेंचो उबा गेलो जाल्यार हो आमकां हे दिश्टी पडपाक लागलो. सो आमी एक मातसो तेजेर रिसर्च केलो पयलें कशें कितें हें कितें जाता तें. सो आमकां एक हें मेळ्ळें की एक बर्ड इट्स एक्चुली अ मायग्रेटरी बर्ड ऑल ओवर द वर्ल्ड इट इज फावंड. इट्स कॉल्ड अ वेस्टर्न स्वम्प हेन. ब्लू कलर डार्क ब्लू कलरचें तें बर्ड तांबडी तेजी चोच तकली मातशी तांबडी. तें इवनिंग टायम जेन्ना ट्वायलायट टायम जाता तेन्ना हें शेत कट करता. येवन येवन फूल रातभर तें शेत कट करता. आणि सकाळचे मागीर ते वयता आणि इट इज फाउंड इन द लेक्स. दिसाचे ते तितले डिस्ट्रॉय करपाक वचना बट ड्युरींग ट्वायलायट टायम कोण शेतान कोण असना फार्मर कोण असना. सो हे शेत कट करून करून उडयता. आता हे ही आम्ही हंगा माकाजान आसा. हे तुम्ही पळयता आसतले फाटले सायडीन हे आता अर्दे ग्रीन दिसता अर्दे तुमकां ग्राउंड दिसता. सो ऑलमोस्ट 6,000 स्क्वेअर मीटर हांवें एक शेत निवळ केल्ले बरें. फर्स्ट टायम दीस वॉज क्लियर्ड आफ्टर मेनी इयर्स. आणि आम्ही ते ट्रान्सप्लांटिंग केले. ट्रान्सप्लांटिंग करून आम्ही दुसरे दिसा जेव्हा दुसरी शेतात वचपाक वयताले बेश्टे शेतां पळोवपाक येले जाल्यार अर्दे शेतात काय नसले. सो नेक्स्ट डे आम्ही परत ते ट्रान्सप्लांटिंग केले. परत ट्रान्सप्लांटिंग केले थर्ड डे परत पळोवपाक येले जाल्यार परत द सेम हे शेत फक्त अशें कट करून उडयल्ले आसता. आणि एक फावट कट जाले म्हणटकीर ते परत जायना. कित्याक ते बर्ड असे कट करता की ते उदका पोंदां तितले जे उदका वयर असता ते कट करता पोंदां आसा ते कुसोन वयता. आणि हे परत एका मागीर शूट जायना काय जायना. आम्ही डायरेक्टराक कॉल केलो. डायरेक्टरान सांगला ही इज गोईंग टू एश्युअर अस ऑल द हेल्प दॅट कॅन बी गिवन. सो वॉट एवर लाईक ट्रॅप्स ऑर म्हणजे एक जे साऊंड पण हे येता साऊंड ट्रॅप्स ते नाजाल्यार आणि किती कित्याक वी कॅनॉट कवर अ ह्यूज एरिया विथ अ नेट. अँड दीज बर्ड्स आर नोन टू फ्लाय ऑलमोस्ट 200 किलोमीटर्स ऑल्सो. सो वी कॅनॉट जस्ट पूट अ नेट इन लाईक लॅक्स ऑफ स्क्वेअर मीटर्स. पण किती आता म्हणजे एनी ऑथॉरिटीज लाईक ICAR हू नोज एनिथिंग अबाउट दिस मोर अबाउट दिस बर्ड वॉट कॅन बी डन दे कॅन हेल्प द डायरेक्टर टू
आयडेंटिफाय द प्रॉब्लम आनी मात्शे डायरेक्टराक जाता तितले बेगीन तेजेर कितें सोल्युशन फायंड आउट करपाक हेल्प करचो. जे डिफरंट ऑथॉरिटीज आसा तेणी कित्याक डायरेक्टर हेज टोल्ड अस हीज शेतकार हो संकटाक तोंड दिवनूच मुखार येता, संकटाक तोंड दिवनूच जगता आनी लोकांचें पोट भरता. सद्या मायणा कुडतरी माकाजन हांगचे शेतकार एक नव्या संकटाक सापडिल्ले आसात. ते म्हणजे वेस्टर्न स्वॉम्प हॅन हे एक मायग्रेटींग शेवणे हे हांगा हांगा पाविल्ले आसा. फाटली काही वर्सां हे हांगा मायग्रेट जाता, जे चडशे वायंगणाच्या टायमार मायग्रेट जाता आनी हांगची वायंगणां काबार करता. हाजे मेन म्हणजे ताजे स्टायल म्हणजे ते जे शेवणे आसा ते पॅडी फिल्ड जे आमचे शेत आसा ते खाता. आनी ते खाता म्हणजे खावपाचे कशे, सांजे मायत्याक हे शेवणे ह्या शेतांनी येता आनी ते ताजे जे नवे रूट लायिल्ले आसा ते रूट पोंचे ते खाता. आनी रूट खाल्ले कारणान मुखार जे आसा ते शेत कांयच जावपाक पावना. सध्या मायणा कुडतरी आनी माकाजन आनी हे एरिये भितर जवळ जवळ एक 30 ते 40 हजार स्क्वेअर मिटर जमनी जे नवे लागवड केल्ली ती सध्या ह्या शेवण्यान खावन काबार केल्ली आसा. शेतकारांनी आतां सध्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन अप्रोच केल्लो आसा, तांचे कडेन ताणी मदत मागिल्ली आसा. पूण हे शेवणे जे नवेच म्हणजे अशे तांकां आयडेंटिफाय जाला आनी हाजेर कसो उपाय काडपाचो हाजेर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटूय प्रयत्न करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू मलकणेकर. उसगांव पालवाड्यार मेल्ले अवस्थेत सापडिल्ले बिबट्याचो पोस्टमॉर्टम अहवाल सोमारा येतलो. शुक्रारा मेल्लो बिबटो नदरेक आयिल्लो, ताचे चारूय पांय गायब आशिल्ले. बिबट्याच्या नाकटांची तस्करी जाल्ल्याचो दुबाव आसा. उसगांव क्षेत्रान आसा जे काल पालवाडा उसगांव कुंभ्या कडेन म्हणटा थंय थंय एक बिबटो जो आसलेलो तो रस्त्या कशी पडले आसलेलो आनी जवळ जवळ 2 दीस जाल्लो तो पडून आसले स्टँड फुगोन मोठो जाल्लो. जेन्ना काल ताका पळयले आनी फॉरेस्टान कळयलें आनी आमी ह्या संदर्भान गोमंतक टीव्हीचेर न्यूजू बी गेली की असो असो आसा की बिबटो तेजे चारूय पांय जे आसले ते चारूय पांय कातरून कोण तरी नाकटां तेजी व्हेल्ली आसली, तोंडाचे जे दात आसलेले ते तशेंच आसलेले, पूण कातडी काडपाचो प्रयत्न केल्लो. जेन्ना फॉरेस्टाक कळ्ळें आनी फॉरेस्ट येयले आनी फॉरेस्टान ताका राती बोडला व्हरोन पोस्टमॉर्टम केलो. पोस्टमॉर्टमाक आजून मरे रिपोर्ट येवना, तेंगे तो रिपोर्ट फॉरेन्सीक लॅबान धाडटा ते सोमार दिसाक तो रिपोर्ट सांजचो येतलो. तेन्ना त्या रिपोर्टाचेर कांयच कळना की कसो मेलो, कितले वर्सांचो आसलो, अंदाजे 2.5 ते 3 वर्सांचो आसलेलो अशें ते फॉरेस्टर सांगता. पूण जेन्ना खरें रिपोर्ट येतलो तेन्ना तेजे उगड जातले बाबा तो कसो मेलो, गाडयेच्या धपक्यान मेलो काय कोणी शिकार केले जाल्यार ते उगडले. गोमंतक टीव्ही खातीर उसगांवच्यान एकनाथ खेडेकर. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आणि शेनवारा नीती आयोगाचे उपाध्यक्ष सुमन बेरे यांची भेट घेतली. मुख्यमंत्री सावंत यांचा दिल्ली दौरो पॉवर पॅक ठरला. एसटी खातीरचे राजकीय आरक्षण, दोट्टी नागरिकत्व या महत्वाच्या विषयांवर मुख्यमंत्र्यांनी केंद्रीय मंत्र्यांवांगडा चर्चा केली. अयोध्येत रामलल्लाचे दर्शन घेऊन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत सहित गोयचे आमदार तसेच मंत्री दिल्ली भाजपाच्या राष्ट्रीय कार्यकारिणीत वाटेकार झाले. शेनवार आयतार असे 2 दीस ही कार्यकारिणी चलतली. ते पहिली मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान गोयच्या साबार विषयांचेर दिल्लीत महत्वाच्या बैठकांनी चर्चा केली. हातून एसटी खातीरचे राजकीय आरक्षणा खातीर डिलिमिटेशन आयोग, गोयकारांचो पोर्तुगीज पासपोर्टाचो विषय हाचेर मुख्यमंत्र्यांनी केंद्रीय मंत्र्यांच्यो गाठी भेटी घेतल्यो. शेनवारा मुख्यमंत्री केंद्रीय विदेश वेव्हार राज्यमंत्री मीनाक्षी लेखी आणि नीती आयोगाचो उपाध्यक्ष सुमन बेरी हांका मेळ्ळो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. दिवसाच्या नवीन मार्केट संकुलात सोरो विकपाक परवानगी दिवपाच्या निर्णया आड 1 दीस उपासाक बसपाचो निर्णय आदले नगरसेवक भगवान हरमलकार हांणी घेतला. सोमारा शिव जयंती दिसा ते उपासाक बसतले. छत्रपती शिवाजी महाराजांचे नाव दिल्ल्या संकुलात सोरो विकपाक शिवमोगींचो विरोध आसा. छत्रपती शिवाजी महाराज मार्केट संकुलात सोरो विकपाक परवानगी दिवची न्हय अशी मागणी करपी निवेदन फाटल्या 19 जानेवारीक शिवमोगींनी पालिकेक दिल्ले. छत्रपती शिवाजी महाराज हांगा पांय लागले आसा, तेंचे हांगा वास्तव्य आसलेले म्हणून आमकां अभिमान आसा. म्हणून ह्या डिचोली नगरपालिकेन एक ठराव मांडलेलो की छत्रपती शिवाजी महाराज संकुलाचे आमी मार्केटान नांव दवरूं आसा आनी ताका नांव दवरले आसल्या कारणान हांगासर कसलेच इनलिगल एक्टिविटी चलचे ना, म्हणजे होलसेल बार अशे ताका लायसन्स दिवचो ना. तरी पूण आसा ह्या शिव प्रेमीचो विरोध आसतना सुद्दां, डिचोली पासून विरोध आसतना सुद्दां हेंच्यांनी थंय होलसेल बार बाराक जेंच्यांनी आसा लायसन्स दिल्लें आसा.
त्याचा आम्ही निषेध करता. त्या खातीर आता त्या शिवजयंती सोमारा हा एक दीस शिव उपोषण करतो. बिचोलीच्या नागरिकांक माझं आव्हान असा की ह्या जे किती नगरपालिकेन इलिगल ॲक्टिव्ह झाले असा त्या खातीर विरोध करपाचो. तसेच हा गोयच्या सरकारचे अभिनंदन करता. कित्याक तर त्यांच्यानी छत्रपती महाराजा खातीर खुबशे शिवजयंती खातीर त्यांच्यानी गोंयभर साजरो करपाक प्रयत्न चालू आहा त्यांचे आणि ते चालू करतले ते शिवजयंती. मुख्यमंत्री आमचे स्थानिक आमदार मयाचे आमदार त्यांचे सुद्धा अभिनंदन करता. त्यांना हा शुभेच्छा देता आणि ह्या गोष्टी ह्या लोकांनी लक्ष घालपचे असे माझे आव्हान असा. या उपोषण हा बसपचे असा म्हणून हा मुख्यमंत्री आम्ही पत्र केले असा. तसेच आमचे स्थानिक आमचे आमदार चंद्रकांत शेट्टी मयाचे आमदार प्रेमेन शेट तसेच आमचे पोलीस अधिकारी हंगासर चीफ ऑफिसर तसेच एक्सेस ऑफिसर तसेच आमचे डेप्टी कलेक्टर हंगासर निवेदन दिले असा. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हंगात सोंपता. दिप्ती तुमचो निरोप घेता आणि अपडेटेड खबरांखातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.